आमचो मेगाकडेन हालींच जाल्लो आसा। आज आमी हांगा कॅन्सर स्क्रिनींग अभियाना खातीर जमिल्ली आसा। ह्या कॅन्सर स्क्रिनींग अभियान आतां पर्यंत 17 कॅम्प जाल्ले आसा ऑल ओव्हर गोवा। हो आमचो 18वो कॅम्प जावन आसा। ह्या कॅन्सर स्क्रिनींग अभियानाचो मुख्य हेतू आसा की इतल्या बेगीन कॅन्सराचें निदान करप आनी ताका योग्य तो उपचार दिवप आनी कॅन्सराच्या पेशंटाक बरें जिणें जगपाक दिवप। आयच्या ह्या उद्घाटन सोहळ्याचे मुखेल सोयरे आमचे शिवोली मतदारसंघाचे लोकप्रिय आमदार जिचो आमकां सदांच आदार मेळटा त्यो भौमानीस माननी श्रीमती निराला लोबो हिचे हांव येवकार दिन स्वागत करता। तशेंच ह्या कॅम्पाचे मुख्य आदारस्तंभ म्हणजे रात दीस ह्या कॅम्पा खातीर वावुरतात ते आमचे गोवा मेडिकल कॉलेजचे नोडल ऑफिसर डॉक्टर जगदीश काकोडकर HOD ऑफ कम्युनिटी मेडिसीन ह्यांचे हांव तशेंच त्यांचे सांगाती डॉक्टर उमेश कामत असिस्टंट नोडल ऑफिसर हांचेय हांव मनाकाळजांतल्यान येवकार दिन स्वागत करता। तशेंच गोवा डेंटल कॉलेजचे डॉक्टर HOD ऑफ पब्लीक डेंटिस्ट्री डॉक्टर अमिताभ कामत हांचेय हांव आनी तांच्या सांगाती डॉक्टरांचेय हांव स्वागत करता। तशेंच ह्या कॅम्पाक सगळे गोवा मेडिकल कॉलेजचे रेजिडेंट डॉक्टर्स गोवा डेंटल कॉलेजचे रेजिडेंट डॉक्टर्स आनी बाकीचे मेडिकल कॉलेजीचे डेंटल कॉलेजीचे स्टाफ तांचेय हांव स्वागत करता। तशेंच प्रिंट आनी इलेक्ट्रॉनीक मिडिया हांचेंय स्वागत करता आनी हांगा जमिल्ले आमचे सगळे सरपंच पंचायतीचे सरपंच उपसरपंच पंच मेंबर जे आमकां वेळोवेळी आमचे भलायकीच्यो कार्यावळी घडोवन हाडपाक आदार करतात तांचेय हांव स्वागत करता आनी तशेंच हांगा जमिल्ल्या सगळ्या शिवोलच्या लोकांचें स्वागत करता आनी तुमचे कडेन नम्र विनवणी करता की तुमी सगळ्यांनी ह्या कॅम्पाचो लाभ घेवचो। आतां तुमकां हांवें थोडक्यात आमचे कॅम्पा विशीं म्हायती दिता। पयले सुवातेर भितर एंट्री मारली की 3 टेबलां आसात 1, 2, 3 तातूंत मेल रजिस्ट्रेशन फिमेल रजिस्ट्रेशन आनी सिनियर सिटीजन रजिस्ट्रेशन जातलें। रजिस्ट्रेशन जाले उपरांत 1 आनी 2 नंबराचेर गोवा मेडिकल कॉलेजींतले डॉक्टर तुमकां तपासतले तुमकां स्क्रीन करतले तुमचे सिम्पटम्स पळोवन स्क्रीन करतकीर तुमकां स्पेशलिस्ट डॉक्टरा कडेन धाडटले योग्य त्या स्पेशलिस्ट डॉक्टरा कडेन धाडटले। 3 नंबराचेर डेंटल OPD आसतली 4 नंबराचेर ब्लड कलेक्शन करतली 5 नंबराचेर गायनेक OPD आसतली 6 नंबराचेर फर्स्ट फ्लोराचेर मेल सर्जरी OPD आसतली 7 नंबराचेर फिमेल सर्जरी आसतली 8 नंबराचेर फार्मसी आसतली आनी 9 नंबराचेर एक्झिट कावंटर आसतलो थंय तुमकां आबा आनी PMJY कार्ड करतली। तुमकां तपासून जातकीर तुमकां समज इन्वेस्टिगेशन करून दिल्लें आसल्यार तुमी भायर पळयलां आसतली व्हडली व्हॅन आसतली तातूंत अल्ट्रासावंड जातले एक्सरे जातलो सोनोमेमोग्राफी जातली आनी मेमोग्राफी ही इन्वेस्टिगेशन जातली। समजा डॉक्टरान बरोवन दिलें आसल्यार तुमी थंय वचून ते तपास करपाचो आनी तो रिपोर्ट हाडून तुमच्या डॉक्टरान बरोवन दिल्लो तांकां हाडून दाखोवपाचो। मागीर ब्लड टेस्ट केल्ले जर जाय तर 4 नंबराचेर ते ब्लड एक्झामिनेशन तुमचें GMCन जातलें हांगा जावचें ना। सो तेजो रिपोर्ट तुमकां 3-4 दिसांनी येतलो। तो रिपोर्ट तुमकां आमच्या सिस्टरी फोन करून सांगतली तो तुमी येवन कलेक्ट करपाचो। तसोच गायनेकान पेप स्मेअर काडली जाल्यार तेजोय रिपोर्ट 3-4 दिसांनी येतलो तो तुमी येवन कलेक्ट करपाचो। आनी समजा कोणाकय फुडल्या तपासा खातीर GMC किंवा डेंटल कॉलेजीन रिफर केलें जाल्यार थंय तुमकां GMCतले आनी डेंटल कॉलेजींतले डॉक्टर्स पूर्ण सहकार्य करतले। आनी भायर सरतना एक्झिट कॉर्नराचेर तुमी आबा आनी PMJY कार्ड करपाची आनी तुमचो एक पेपर ऑरिजिनल कॉपी तुमी घेवन वचपाची आनी तेजी कार्बन कॉपी आसा ती आमच्या स्टाफा कडेन दवरपाची कित्याक तेजेर तुमचो कॉन्टॅक्ट नंबर आसतली आनी तुमकां फुडलो तपास करपाक आमकां मदत जातली त्या खातीर तो एक पेपर आमच्या स्टाफा कडेन दिवपाचो। आनी हांव सगळ्या कडेन विनवणी करता की आज GMCतल्यान स्पेशलिस्ट डॉक्टर आमचे मदीं आयिल्ले आसतात आमच्या गांवांत तेन्ना सगळ्या शिवोलच्या लोकांनी ह्या कॅम्पाचो लाभ घेवचो अशी नम्र विनवणी करता। देव बरें। नॉन कम्युनिकेबल डिजीज डायबिटीज हार्ट डिजीज कोलेस्ट्रॉल इश्यूज हे सगळे प्रॉब्लेमांचेर अर्ली डिटेक्शन करचें म्हणून आनी बरो प्रतिसाद मेळप शिवोलेचे खूब लोक आयले आनी तेन्ना मॅडमीन अनावन्स केल्लें की एप्रील म्हयन्यान ती हांगा कॅन्सर कॅम्प घडोवन हाडटली। तेणी आमचे मानादीक आरोग्य मंत्री श्री विश्वजीत राणे हांकां रिक्वेस्ट केल्लो आनी सरान तो रिक्वेस्ट फॉलो केला आनी आयज आमी हांगा स्पेशली कॅन्सर डिटेक्शन कॅम्पा खातीर आयल्यात। एज इट हॅज बीन मेन्शन्ड आयज 17वो कॅम्प आनी आतां मेरेन जे कॅम्प घडल्यात तातूंत आमचे सगळे डॉक्टर्स जे आयल्यात तातूंत कम्युनिटी मेडिसीन स्पेशलिस्ट आसा सर्जन आसा गायनेकोलॉजिस्ट आसा रेडियो डायग्नोस्टीक
म्हळ्यार जाका पयलीं रेडिओलॉजी म्हणटाले ते स्कॅन करपी, अल्ट्रासावंड करपी, एक्सरे काडपी ते स्पेशलिस्ट डॉक्टर आसा आनी पब्लीक हेल्थ डेंटिस्ट्रीचे स्पेशलिस्ट आसा. तुमी जनरली जाणा, तुमी सपोजींग कॅन्सर तपासपाक जर GMCन गेले जाल्यार एक दीस तो सर्जन नाल्यार गायनेक तुमकां चॅक करतलो, मागीर तुमकां टेस्ट करून तुमकां डेट दितले. त्या डेटीचेर तुमचो पोटाचो अल्ट्रासावंड जातलो नाल्यार एक्सरे जातलो. मागीर तिसऱ्या फावटी तुमी रिपोर्ट घेवन त्या डॉक्टरांक परत दाखोवचो पडटलो. हें सगळें तुमचें आयज हांगा एकाच दिसा जावपाचें आसा. जे तुमकां 2-3 फेऱ्यो पडटा GMCन रिपोर्ट पुनाय परत डॉक्टराक मेळ, सगळें आयज एकच कडेन जातलें. आमचें एक्सप्रेशन आसा इंग्लिशीन, माउंटन हॅज कम टू मोहम्मद. तशें मेडिकल कॉलेज तुमच्या दारान हाडला तुमच्या MLAन आज. तिका ताळ्यो भेटयात की तिजें पर्सिस्टन्स आनी तिजें रिक्वेस्ट आशिल्ले की हो कॅम्प हांगा घडोवचो. मागीर ताजे वयल्यान दिसून येता की तुमचें लिडरशीप इज इन द रायट हँड्स. तिका खबर आसा की तुमच्या आरोग्याची काळजी घेवपाक जाय आनी ताजो तुमी पूर्ण उपयोग करचो. आयज जे आमकां थोडे लोक हांगा दिसता, थोडे भायर उबे आसा, हांव तुमच्या लागीं कळकळीची विनंती करता की जशे तुमी हरशीं जोक्स नाल्यार देवाचे मेसेजीस फॉरवर्ड्स वॉट्सॅपाचेर धाडटात, कॉल करतात, उलयतात, जेन्ना तुमी वाट पळयतात तुमच्या अपॉयंटमेंटाची आज, तुमी तुमच्या मित्रांक, तुमच्या शेजाऱ्यांक, तुमच्या सोयऱ्यांक आयच्या कॅम्पाचो लाभ घेवपाक सांगचो. आनी MLA लागीं मागता की तांचे सोशल मिडिया ग्रुप्स आसा, तांचे पंचायत मेंबर, सरपंच कोण कोण आसतले, महिला ग्रुप्स आसतले, WCD आसतले, हेल्थ ऑफिसराकूय हांव रिक्वेस्ट करता की फुडले 1-2 वरां जाता तितली कॅम्पेन करची. ह्या आयच्या प्रोग्रामाचे फोटो तांकां धाडचे, तांणी ह्या कॅम्पाचो फायदो करून घेवचो म्हणून. आतां आमकां दोतोराक सकाळीं जेन्ना बांबोळेच्यान आमी आयले हांगा, कांय न्ही म्हणल्यार 15-20 मिनटां ते पर्वरीच्या ब्लॉकानच लागली येवपाक. तुमकां GMCन वचपाक 3-4 फावटी मारपाक कितले त्रास पडटले, ते सगळे तुमचे त्रास आयज एका धपक्यात जातले. आनी दुसरी बरी बातमी सांगता तुमकां, पयलीं असो तेप आशिल्लो जेन्ना आमी शिकताले डॉक्टर म्हणून GMCन, तेन्ना कॅन्सर पेशंट, कॅन्सर म्हटलो की भंय दिसतालो, कॅन्सर म्हटलो की मरण येवपा आसा अशें दिसतालें. कॅन्सर जाल्लो मनीस ताका लोक अशा दृश्टिकोनान पळयताले की हो आनी थोडे दीस जगपाना म्हणून. आनी खरें सांगपाचें म्हणल्यार सगळे नॉन कम्युनिकेबल डिजिजा भितर कॅन्सर एक अशें दुयेंस आसा, ताका सिद्धार्थ मुखर्जी म्हणटा ते पुलिट्झर प्रायज विनींग ऑथरान म्हणलां एम्परर ऑफ ऑल मेलडीज. एका घरान जर कोणाक कॅन्सर जालो आनी चड करून बायल मनशाक जर जालो जाल्यार अख्खे घराणी उद्ध्वस्त जाता. पयशाच्या बाबतीन फायनान्शियल हार्डशीप ती जालीच, पण मेंटल हार्डशीप जी जाता, आपल्या घरच्या एका आवडत्या मनशाचे जीव कमी जावपा आसा, वा थोडीच वर्सां थोडे म्हयने जगपा आसा, हें तकलेन वतकीर लोक आदरतात. पण ते पिक्चर आतां बदल्ला. गेल्या वर्सा आमचे गोंयचे सरकार, पब्लीक हेल्थ डिपार्टमेंट आनी चड करून आमचे आरोग्य मंत्री श्री विश्वजीत राणे आनी ही जी कॅन्सर डिटेक्शन व्हॅन ऑपरेशनलायज केल्या, जी कॅन्सर डिटेक्शन व्हॅन आमकां श्रीपाद भाऊ नायकान CSRतल्या माध्यमांतल्यान 3 कोटीची गाडी ही तुमकां गोंयकारां खातीर डोनेट केल्या, ताजो पूर्ण उपयोग जाल्लो आसा. 17 कॅम्पान आतां मेरेन आमकां 13 कॅन्सर्स कन्फर्म मेळ्ळे आसा आनी 75 प्री कॅन्सरस म्हणजे कॅन्सर जावच्या पयलीं पावंडे वयले पेशंट मेळिल्ले आसा. बरी बातमी कितें, सगळे ते 70 आनी 5 प्री कॅन्सरस आनी 13 पैकी 12 कॅन्सर ट्रीट जाल्ले आसा, ऑपरेशन जाल्ले आसा, किमोथेरपी जाल्ली आसा, रेडिएशन जाल्लें आसा, फ्री ऑफ कॉस्ट. तुमी सांगात इंडियान खंयच्या हॉस्पिटलान, खंयच्या स्टेटीन एक सरकार इतले काळजीपूर्वक तुमकां फूल ट्रिटमेंट फ्री दिता. ते आमच्या सरकाराक ताळ्यो भेटोवपाक जाय. द गव्हर्मेंट इज एक्चुअली गिविंग यू पॉइंट टू पॉइंट केअर फॉर कॅन्सर, फ्रॉम डायग्नोसिस, अर्ली डिटेक्शन टू फॉलोअप टू फूल ट्रिटमेंट फ्री ऑफ कॉस्ट. कित्याक आमी जेन्ना एग्जामिनर म्हणून दुसरे कॉलेजीन वता, दुसरे स्टेटीन वता, डिसेंबरान हांव एम्स दिल्लीक आशिल्लो, KMC मणिपालाक गेलो, जामनगर म्हणटा ते गुजराताक गेल्लो, कलकत्त्याक गेल्लो, फाटीं कर्नाटकान, महाराष्ट्रान आशिल्लो. थंय इवन स्ट्रेचराचेर व्हरपाक थोड्याक पयशे दिवचे पडटा, व्हिलचॅराचेर व्हरपाक पेशंटाक पयशे दिवचे पडटा.
ऑपरेशनाची डेटीक पयशे दिवचे पडटा, अशी परिस्थिती. टेस्ट करपाचे आनी उपाय करपाचे पयशे वेगळेच. एकच स्टेट आसा जी हांवें पळयल्या, इवन एम्स दिल्लीन पासून ही सोय ना. ही जी कॅन्सर डिटेक्शन व्हॅन आसा ते एम्स दिल्लीचे डॉक्टर म्हाका म्हणटाले तुमकां कशी मेळ्ळी काय म्हणून कम्युनिटी मेडिसीन डिपार्टमेंट आनी GMC. आमी सांगलें आमच्या श्रीपाद भाऊ नायकान ती CSRतल्यान दिली आनी आरोग्य मंत्र्यान आमच्या विश्वजीत राणे सरान ती फुल्ली ऑपरेशनलायज केली. आनी जे एम्स दिल्ली नंबर 1 मेडिकल कॉलेज इन द कंट्री तातूंत ही व्हॅन ना, ती व्हॅन आयज तुमच्या शिवोलेच्या दारान आयल्या आनी 17 कडेन गोंयांत वचून आयिल्ली आसा. आमी आतां ठरयलां की म्हयन्याचो 2रो शुक्रार आनी म्हयन्याचो 4थो शुक्रार नॉर्थ आनी साऊथ अशें आमी आलटून पालटून सगळे एरिया कवर करतले. ज्या तरेन मेगा कॅम्पाचो मेन फोकस ऑन अदर नॉन कम्युनिकेबल डिजीज आसा, हो जो आमचो कॅम्प आसा ताचो फूल फोकस इज ऑन अर्ली कॅन्सर डिटेक्शन. कसले प्रकारचे कॅन्सर मेळ्ळे आमकां आतां मेरेन? तोंडाचे कॅन्सर मेळ्ळे, पिशवेचे कॅन्सर मेळ्ळे, आमकां बिचोले एक लिवर कॅन्सर मेळ्ळो, म्हाका दिसता बिचोले पॅन्क्रियास कॅन्सर मेळिल्लो, सांखळे एक लिवर कॅन्सर, सांग्यार खंय तरी लिवर कॅन्सर मेळ्ळो. आनी सगळ्यांचे उपाय जाल्ले आसा. इवन ते पॅन्क्रियाटीक कॅन्सराचे पसून जूड सर म्हाका सांगताले तांचें ऑपरेशन जाल्लें आसा सर्जरी डिपार्टमेंटाचे हेचेर. सो आमचे GMCचे जे सर्जरी डिपार्टमेंट आसा, गायनीक डिपार्टमेंट आसा, रेडिओलॉजी डिपार्टमेंट आसा, हांव मागतां आमच्या डॉक्टरा लागीं सगळ्यांनी उबे रावचे जे GMCतल्यान हेल्थ डिपार्टमेंटांतल्या. हे आमचे खरे स्टार्स जावन आसा. प्लीज स्टँड अप. जे काल रातची ड्युटी करून GMC ड्युटी करून आयज सकाळ फुडें आयल्यात ते विदाउट फेल आनी तुमची सेवा करतले. प्लीज हॅव अ सीट. गॉड ब्लेस देम ऑल फॉर द नोबल सर्वीस दे आर डुईंग अँड दे वील स्पेंड टायम. बायल मनशा कडेन चड करून रिक्वेस्ट आसा, मातशे पसून लजे नाकात. आमी इतली काळजी घेता. आमचो एसिस्टंट नोडल ऑफिसर डॉक्टर उमेश कामत आनी तांची टीम, डॉक्टर साधना इतली प्रिपरेशन करतात की बायल मनशाचो जो चॅकअप जाता न्ही, एकटो दादलो थंय भितर सरचो ना. यू विल बी चेक्ड बाय लेडी डॉक्टर, यू विल बी चेक्ड बाय डॉक्टर इन द प्रेझन्स ऑफ ए नर्स, ए लेडी हेल्थ केअर प्रोवायडर. आनी एकटोय दादलो थंय भितर सरपाना हे तुमची काळजी घेवपाक प्रिकॉशन्स हॅव बीन टेकन. सो बिंदास्त तुमी तुमचे फूल चॅकअप करून घेयात, कांय टेन्शन घेनाकात. ह्या बायल मनशाक खबर आसा जर तुमी सकाळी ब्रेकफास्ट करतात, तुमच्या घराचें मशीन चलना, फूल मशीन ब्रेकडावन जाता. जर तुमच्या हेल्थाक जर कितें प्रॉब्लेम जालो जाल्यार कित्याक काम करतात ती गोष्ट वेगळी, पयशे कमयतात ती वेगळी, बट इवन द हाऊसवायफ घरातली जी काम करपी आसा तिचेर फूल फॅमिली डिपेंडंट आसता. आनी तिका जर कॅन्सर जर लेट स्टेजीन जालो, कंप्लीट सिस्टम कॉलॅप्स जाता. अर्ली डिटेक्शन केलें जाल्यार तुमची फूल फॅमिली सेव जाता. प्लीज गो हेड विथ चॅकअप. अँड तुमकां जर आमचे डॉक्टर्स फोन कॉल करतले, फोन कॉल केलो म्हणटकीर कितें तरी काळजी करपाची गरज आसा. हेल्थान आपयतले, आजिलान आपयतले, नाल्यार हेल्थ सेंटराचेर आपयतले, नाल्यार GMCन आपयतले. सगळ्यांक आपोवचें ना. ज्या लोकां भितर आमकां दुबाव दिसता तांकांच आपयतले. आनी तुमकां जर कितें गरज पडटा, अडचण आसा, आर्थीक प्रॉब्लेम आसा, ट्रान्सपोर्ट इश्यू आसा, तुमचे ऑनरेबल MLA आय एम शुअर वील मेक द नेसेसरी अरेंजमेंट्स टू सी दॅट एवरी पर्सन हू इज सस्पेक्टेड फॉर कॅन्सर गेट्स ट्रीटेड. Thank you very much for inviting us here today. God bless you all. Good morning. Our Honorable MLA, Madam Delilah Lobo, Dr. Jagdish, Dr. Sadhna, all the doctors, Umesh Kamath on the dais, all our doctors and the people of Seolim, a very warm good morning to all of you. Dr. Jagdishan तुमकां चडशी म्हायती दिल्या कॅन्सरा बद्दल जनरल, कितें प्रिकॉशन्स बी थोडे कितें घेवपाचे, आमचे फिगर्स स्टॅटिस्टिक्स सद्या पर्यंत आमी इतली कॅम्पां कंडक्ट केल्या कॅन्सराचेर, ते कितें कितें आमकां लिजन्स आढळून आयल्या. हांव तुमकां थोडीशी म्हायती ओरल कॅन्सरा बद्दल दितां. आमचे हेल्थ मिनिस्टराचें विजन जावन आसा अर्ली डिटेक्शन, अँड दॅट इज वॉट वी आर टेकिंग फॉरवर्ड. And early detection leads to early saving of lives. आणि हांगा आमकां तुमचे MLA इन्वाइट केला, which shows that she cares for all of you and she wants her constituency to be very healthy. So you all need to cooperate.
आज तुमच्या दारान ही पळय व्हॅन हाडल्या मेडिकल कॉलेजीची, आमची डेंटल कॉलेजीची टीम आयल्या तुमच्या दारान. प्लीज तुमच्या सोयऱ्या दायऱ्यांक नेबर्सांक फोन करून मेसेज धाडून आनीकय लोकांक हाडात हांगा, कारण ह्यो सवलती तुमकां सदांच मेळनात. नाल्यार स्पेशल तुमकां GMC जावं डेंटल कॉलेजीन येवचें पडटलें. जी कितले कॅन्सर डिटेक्शन कॅम्प्स जाल्यात आतां पर्यंत आमकां 8 फ्रँक ओरल कॅन्सर केसीस सापडल्यात. 8 केसीस सापडल्यात. 8 एक ती मातशी टर्मिनल सामकी आमकां कांयच करून मेळना, तरी तिजेर मातसो कितें पॅलिएटीव ट्रिटमेंट चालू आसा. एक बायल मनीस परत फॉलोअपाक येवना, पूण उरिल्ले 6 जाणां आज एकदम ठणठणीत आसा. तांचेर योग्य तो उपचार चालू आसा. ऑल सर्जरी हॅज बीन डन, तांचे किमो चालू आसा आनी योग्य रिती तांची काळजी घेतात मेडिकल आनी डेंटल कॉलेज. बट वी हॅव 90 प्री कॅन्सरस लिजन्स. प्री कॅन्सरस लिजन्स म्हणजे जस्ट इनिशियल सामके स्टेज 1च्या पयलीं. आनी ते चडशे कित्याक जाता, कारण तंबाखू खाल्ल्या उपरांत, म्हणजे थोडे लोक खूब तंबाखू खायत आसता, दीसभर तोंडांत तांच्या तंबाखू उरता, जावं सिगरेट स्मोकिंग, गुटखा, खावचें पान. ऑल दीस लीड्स टू दोज व्हेरी अर्ली प्री कॅन्सरस लिजन्स. एक वायट पॅच जावं एक तांबडो पॅच, पूण ताजी काळजी घेवप तितलेंच गरजेचें. आनी ते वेळार जेन्ना आमी अर्ली डिटेक्शन आनी आमकां ते पॅच मेळटात, तेन्ना जर तुमी ती काळजी घेतली ना डॉक्टरान तुमकां सांगून सुद्दां, जाल्यार फुडें ते कॅन्सराचेर पडूं शकता. म्हणजे हांव विनवणी करतां तुमच्या सगळ्यां कडेन, जे कोण तंबाखू खातात जावं सिगरेट ओडटात, मातशें तुमचें तें हॅबीट कमी करात जावं बंद करात. आनी हे स्टेजीचेरच बंद केल्लें चड बरें. कारण जेन्ना मनशाक ओरल कॅन्सर जाता एज कम्पेर्ड टू कॅन्सर एनीवेर इन द बॉडी, जाल्यार तोंडाची फूल हाल जातात. कारण हाड काडचें पडटा, एक एकदां जीभ काडची पडटा, एक एकदां फूल जॉ काडचो पडटा. म्हणजे मनशाचें तोंड सुद्दां सामकें डिसफिगर जाता. आनी ताजे खातीर मनशाक सोसायटीन वचपाक इमोशनली मेंटली मनीस सामको हालता ड्यू टू ओरल कॅन्सर. सो अर्ली डिटेक्शन इज ऑलवेज गूड. आनी आमच्या आहाराचेरूय आसा, आमी जें कितें खातात जेवतात, जावं हे आमचे हॅबिट्स, अल्कोहॉल, हे सगळें ऑल दीस कॉन्ट्रिब्यूट्स टू आवर हेल्थ. सो आय विश ऑल ऑफ यू अ व्हेरी गुड हेल्दी लायफस्टायल and to please come for early detection of any oral lesions that may be there in addition to your general checkup. With these few words, I would like to thank the organizers for giving me this opportunity. आज व्हडी खोशी भोगता आमच्या शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन ही येद्दी व्हडली, तुमी सगळे येयले आसतना पयले आसतली येद्दी व्हडली बस येयल्ली आहा, स्पेशली टू डिटेक्ट अर्ली सायन्स ऑफ कॅन्सर फॉर आवर शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सी. म्हाका उगडास येता 1 म्हयनो पयलो म्हाका दिसता आमचो मेगा कॅम्प हांगा जाल्लो आनी आमचो हेल्थ मिनिस्टर सर विश्वजीत राणे हांगा येयल्लो, तांकां आमी रिक्वेस्ट केल्ले आनी गोंयांत पयलोच मेगा कॅम्प हेल्थ कॅम्प आमच्या शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाल्लो. आनी हो कॅन्सर डिटेक्शन येद्दी व्हडली बस येयल्ली आहा. बिसायड्स दॅट आमच्या गोवा मेडिकल कॉलेजीची ही रेजिडंट डॉक्टर्स येयल्ली आहा. आमचे हेल्थ डेंटिस्ट्री डिपार्टमेंटातले डॉक्टर येयल्ले आहा. सो हांव पयलें म्हणटा ते आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक आनी ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा. ही गाडी ही बस कॅन्सर डिटेक्शन व्हेकल आमकां शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन धाडले म्हणून. आनी तुमकां सगल्यांक डॉक्टर जगदीश, डॉक्टर अमिता, डॉक्टर उमेश आनी आमची बाय डॉक्टर साधना, बाय वर्षा, तुमकां सगल्यांक एक कोऑर्डिनेट करून आमकां शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन बेगाच्या बेग्यान ही गाडी धाडली म्हणून देव बरें करूं म्हणटा. काय बरें बाब जगदीशान आनी डॉक्टर जगदीशान डॉक्टर अमितान तुमकां सांगलेलें आहा
any disease, कितले illness जाले, if it is detected at an early stage, तुमकांय बऱ्याक पडटा आनी डॉक्टरांकूय बऱ्याक पडटा टू ट्रीट इट. कितले फावटी सरकार तुमच्या दारी म्हणटा ते हे आतां आरोग्य तुमच्या दारी येयल्ले आहा. आतां सांगलेले डॉक्टर जगदीशान गोवा मेडिकलान गेले जाल्यार हेच तुमकां खून म्हणटू गांठ मेवली आनी गोवा मेडिकलान गेल्ले जाल्यार 3 फावटी मिनिमम 3 टायम्स. पयले फावटी तो डॉक्टर फकत तुका बरोवन दिता आसलो वच आनी त्या सोनोग्राफी नाल्यार कितें करून यो म्हणून, मागीर तेजे कडेन वचून डेट घेवपाची, थंयसर वचपाचें, मागीर तो रिपोर्ट घेवन तिसरे फावटी येवपाचें. मिनिमम इफ देर इज नथिंग डिटेक्टेड ऑल्सो यू वील शो द रिपोर्ट. मिनिमम 3 ट्रिप्स. पूण हे सगळे एक ट्रिपीन हांगा आमच्या घरान गाडी येयल्ली आहा. हांव सगळे आमच्या महिलांक हांगा येयल्ले तांकां रिक्वेस्ट करता की आमची शेजारी पासून आहा तांकां आतां फोन मारून सांगात बाबा पळय येदी व्हडली गाडी येयल्ली आहा. आमी उलयता सांगतात गोवाक बायलां आमी गोवाक पासून सांगिनात पूण आमच्या फ्रेंडांक आमच्या शेजाऱ्याक सांगतात बाबा बाय म्हाका हांगा कोही गांठ लागल्या खूंय हांगा गांठ लागल्या. एंड इट्स नॉट ओन्ली दॅट गांठ म्हणल्यार सिस्ट, अ स्मॉल सिस्ट. आमच्या दादल्यांकूय ओन्ली कोणें तुमकां सांगलेलें आहा जाल्यार तांकां पासून फोन मारून आपयात. आयज ही बस हांगा 1 पासून आसतली टील 1 o'clock आनी कोण लायनीन पयली आहा ती सगळ्यांक घेतली आनी आफ्टर 1 o'clock येयनाकात, लायनीन बिफोर 1 o'clockच रावात. एवरीबडी वील बी लुक्ड इनटू. सो प्रिव्हेंटीव मेजर, प्रिव्हेंशन इज बेटर दॅन क्युअर म्हणटात आमी. सो कसलेय डिजीज फर्स्ट नाल्यार सेकंड स्टेजीर डिटेक्ट जाले जाल्यार त्रास सगळ्यांक कमी. हांव वन्स अगेन रिक्वेस्ट एवरीवन सगळ्यांनी आपल्याच्या शेजाऱ्यांक फोन मारचे आनी सांगचे येयात म्हणून. आनी बाय अमिताकूय देव बरें करूं म्हणटा आमचे एवरी इयर ते ESG येता आनी एंटी टॉबॅको डे आमी सेलिब्रेट करतात. सो दीस इज द measures what our Goa government takes to see that there is आमचे health बरें उरपाक, because health is wealth. वर ते सांगता आमच्या घरान कितले पयशे आहा आनी आमचे कडेन आरोग्य सारकें ना जाल्यार इट गोज ऑल इन वेन. म्हणल्यार आमी 50-60 वर्सां घाम काडून पयशे करतात आनी ते पयशे धरतात आनी ते पयशे मागीर डॉक्टरांचेर आनी आमच्या इलाजाचेर मोडपाचे. No. So if you want to prevent any disease, I would once again say go back to your roots. Go back to your roots म्हणल्यार कितें आमच्या आईन आमच्या आज्यान जशी लायफस्टायल फॉलो केल्ली ती लायफस्टायल फॉलो करत. एज फार एज द बिगस्ट गिफ्ट आमच्या आईन आमच्या आज्यान आमकां दिल्लें तें आमची शेतां बाय. आमकां घर दिल्लेंच आहा म्हणटू ओल्ड आमचें एन्सेस्ट्रल घर, बट बिसायड्स दॅट आमकां आमची शेतां दिल्लीं आहा. हें कॅन्सर कित्याक जाता? बिकॉज वी ऑल ईट आवटसायड फूड. डायट इज मेन इन दीस. सगळे काडून काडून आमी भायली खातात. 20 वर्सां पयलीं आमकां कॅन्सर कितें म्हणून तो खबरूच नासलो. हार्ट अटॅक म्हणटा तें कितें तें खबरूच नासलें. आतां हे कॅन्सर म्हणून आतां आमकां कळोन येयलां. आनी कित्याक वी ईट ऑल आवटसायड फूड. वी ईट आनी आमी आमच्या भुरग्यांकूय स्विगी आनी झोमॅटो ते येयत आसतात आमच्या घरा कडेन. दॅट्स वाय इट इज. सो तुमकां तुमचें आरोग्य आनी तुमच्या फॅमिलीचें आरोग्य बरें सांबाळटले जाल्यार ती शेतां लावपाची गरज आहा. ते शेतान जेन्ना आमी आमच्या हातीन लायतात तेन्ना आमकां कळटा कितले आमी फर्टिलायझर्स कितले कॅमिकल्स घातले ते. सकाळी दीस जालो आमी भायर वयतात आनी ती भाजी घेतात 50 रुपयाची 100 रुपयाची. आमकां खबर ना कितले कॅमिकल्स आनी कितले इन्सेक्टिसायड्स आनी पेस्टिसायड्स तेजेर मारून ते बेलगांव जी भाजी येता ती तितून कितले आहा ते डू वी नो. आमी धुतात ती आनी करतात. पूण आमी आमच्या शेतांनी एटलीस्ट वेन वी नो, वेन वी ग्रो वी नो what is put in that plants.
बिकॉज प्लांट इज अ लिव्हिंग थिंग, इट अब्झॉर्ब्स एवरीथिंग. तूं म्हण तूं कितले धुले पासून जाल्यार पानांनी उठता आनी ते रुट्सानूय उठता हेचे. आय एम गिविंग यू बेसिक एक्झाम्पल. फर्स्ट इज यू आर वॉट यू ईट. आमी मनशां आमी तो तोंडान घालता पळय ते, आमच्या जिवनान घालता पळय ते. सेकंड इज गुड स्लीप. तो डॉक्टर स्वताच म्हणटा 8 वरां जेम. जितले टायम तो मोबायल तुमच्या हातीन आसतलो तितलो टायम तुमकां 8 वरां केन्ना जावचीच ना. कित्याक आमी ती रिलां पळयत आसतात फेसबूक आनी इंस्टाग्राम, आनी ती 12ची 1 जाता, 1चे 2 जाता, आमकां झेम सारकी जायना. एंड देन वी गेट अप इन द मॉर्निंग. वी हॅव टू गेट अप एट दॅट टायम ओनली. वी गेट अप इन द मॉर्निंग बीइंग टायर्ड. इट्स अ विशियस सर्कल. आनी म्हणटा टायर्ड बेसतोच ना, तुका रातची झेमूच जावं ना न्हू तुजी. मागीर दुसरे तो हे पडते. इट गोज ऑन एंड ऑन. एंड द थर्ड मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग इज द एक्सरसाइज. आमची आदली एक्सरसाइज कोण नासली, ती शेतांनी काम करताली, ते सारखे फिट आनी फायन बारीक आसली. आमी एक्सरसाइजूच ना. हांगा साकून आमची आई नाल्यार कोण म्हणटा बाबा वच आनी हाड रे ती साकर हेजे शॉपांतली. आमच्या भुरग्यांक जाय बायक, लायसन्सा वाचून ना आनी हेल्मेटूय ना. बायक चालू करता आई बाबाची आनी हो तो वचून ते साकर आनी पाव आनी कितें हाडटा. आर चिल्ड्रन हॅव फॉरगॉटन हाऊ टू वॉक. आमी ल्हान आसतना इस्कॉलाक चलोन वयतालीं ना. भुरग्यांक आमची कार येता, कितें बस येता दारान. दीस इज वेर वी आर गोईंग रॉंग. सो तुमकां बरें आरोग्य जाय, आमच्या भुरग्यांक आरोग्य बरें जाल्लें जाय. दीज 3 मेन बेसीक थिंग्स. वॉट यू पूट इन द माउथ ऑफ युअर माउथ एंड माउथ ऑफ युअर फॅमिली. कुडीन घालता थंय. यू आर वॉट यू ईट, युअर एक्सरसाइज एंड स्लीप. दीस is what you are all about. So I would once again request आमच्या सगळी बायलां सगळी हांगा येयल्यात, तांकां आमचे वॉर्ड मेंबर्स हांगा येयल्लो बाब दिनेश आनी बाब विलियम सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता, शेजाऱ्यांक सगळ्यांक सांगात. आनी आयज एक म्हणल्यार ही फॅसिलिटी, ही सर्वीस तुमकां आसतली.